Vasco is the epicenter of corona as of now. There are containment areas all over the place. Here, Goa 365 seeks to get an idea of what it is like on the ground, outside, as well as within the containment area of Manguril. Listen in. With me from Vasco are our reporters Hiru Mahale and Sham Chari. Hiru, could you tell us what is the status of Vasco, especially given the fact that there have been quite a number of deaths which are happening in your area? बिहार सारखे वाचकोन एक भिवपाची एक सारखें वातावरण जाल्लें आसा. लोक भयान आतां दीस काडपाक लागलेले आसा. कित्याक की आयज 18वी जी डेथ जाल्ली आसा ती खंय तरी वास्कोन जाल्ली आहा आनी हेच्या पयलीं ज्यो 18 जाल्ल्यो 12 केसीस आसात, ज्यो 12 डेथ्स आसात हे वास्कोचे आसात. 12 जाण जे आहात ते वास्को धर्मवत तालुक्यांतले मेल्ले आसात. खंय तरी ही एक दुखद घटना आहा आनी वास्कोकारांक खूबच एक शॉक भरलो आसा की वास्कोन अशे डेथ्स कंटिन्यूस जावपाक लागले आनी ही डेथ रेट्स जर पळयत जाल्यार फाटल्या 4-5 दिसां भितर एका दिसा भितर 3 अशें जावपाक लागला. हेच्या खातीर एक भयाचो वातावरण निर्माण जाल्लो आसा. फाटले 3 म्हयने जेन्ना लॉकडावन जाल्ले 3 म्हयन्यान डेथ रेट्स कांय नासले, पूण लोकांक एक सुशेग म्हणजे बाबा कांय ना अशें भंय. पूण आतां जर भंय निर्माण जाला, एकदम डेंजरस वातावरण जाल्लें आसा. बिकॉज पळोवपाक गेल्यार आतांचे 18 जाल्ल्या भितर ते 12 वास्कोच्या आतां कंटेनमेंट झोन जरी वास्कोन 1, 2, 3, 4, 5 कंटेनमेंट झोन जाल्ले आसा कुंभोज तालुक्यात. पूण लोकांची नाराजगी आहा, तांकां फूड सप्लाय सारकें मेळना, लोकांक कामाक वचपाक मेळना आनी भंय आसा. कित्याक लोक म्हणटात की बाबा आमकां एटलिस्ट कामाक वचपाक दिवपाचें, कित्याक की पोटाचे प्रॉब्लेम आसात आनी भयाचो प्रॉब्लेम आहा. जशें वेर्नाच्यो कंपनी तुलिप्सान आतां पळोवपाक गेल्यार 80 जाल्ले आहा. खंय तरी लोक म्हणटात की तुलिपान एक जो माउंटांतलो कोण कनेक्टेड वर्कर थिंगा करता थिंगा 80 जाणां जाल्ले आहा. Okay, Hiru, one second. Now, let me interrupt you on this. Now, I would like to bring in Saifullah Khan, who is a councillor in the containment area at Mangur. Saifullah, since we spoke to you the other day, what is your status? What is the status as of today regarding the testing, the positives, as well as all that provisions, essentials? See, Mr. Glenn, I'll tell you one thing. What our MLA have told last time, because here in Vasco, they are really cornering the Vasco area. And I tell you, today also doctor had not come for checking. They are just ignoring. I don't know why they are doing this to, especially in Mangur. Okay. Today also they have not come. And I don't know how this is going to happen and how this is going to open it. And they say within a 15 days they are going to open the area. I don't understand. I just want to tell them as fast as possible. Yeah, we can hear you clearly. We can hear you. Continue. Yeah, we can hear you clearly. Just I want to tell you, Glenn, checking, I don't know, I don't understand how it will be going to open area within a 20 days. I don't know what CM is trying to say, and at the same time, health minister. I'm just requesting health minister, please, just concentrate on there in Mangur area, especially for doctors. They are not regularly. And at the same time, you make a point like you just this one that lab assistant. Why don't he be the lab assistant? Yeah. Okay, Saifullah. Yeah. Just a minute. Now let me get Hiru on this. Hiru, the rest of Vasco, especially Zuarinagar, बघा ते माची किती डिटेल देऊ शकता तुम्ही? And deaths, उलयला तू, but माची specific details, कित्याक most of the deaths are coming from Vasco आणि तेका लागून माचे लोक भिल्या, ना भिल्या, ओके आसा, कितें म्हणून? या सांगपाचें म्हणल्यार जुवारीनगर कंटेनमेंट झोन केला. तितून पळोवपाक गेल्यार जुवारी इंडस्ट्रीसून इनिशियली जो कोरोना स्टार्ट जाल्लो
in July COVID start झालं. But right now the cases 146 जे हा 146 from the भायर मेळपाक स्टार्ट जाता भायर आणि आयचे लोकल्साकडे जसे ते पंचाकडे उलयले ते मोस्ट ऑफ द पीपल जेन्ना लॉकडाऊन जो कंटेनमेंट झोन करपाक ठरयले बिकॉज पीपल लोक चडशे चडान चड लोक भायर गेले म्हणजे जेन्ना लोक कंटेनमेंट झोन जेन्ना बॅरिकेडिंग करताले तेन्ना लोक दुसऱ्या वाटेनी भायर सरून गेले आनी ते येवंक ना 50% अशे गेले म्हणटात. दुसरी गजाल आहा की थिंगा लोकांची मागणी आहा की तांकां भायर काडपाचें आनी ते भियेल्ले आहा कित्याक तांकां एक तर जिवाचो धोको बिकॉज इट्स अ स्लम एरिया चड लोक इंटरॅक्ट जाता आनी ते केसीस वाडपाचे चान्सीस लोक आनी भियेल्ले आहा. तिसरी गजाल सैफुल्ला सांगलें तें सारकें की टेस्टिंग जावपाची गरज आहा अशें मनमुगांवचो चेअरपर्सन सांगता कित्याक टेस्टिंग खूब कमी प्रमाणान जाता खूब स्लो जाता. आतां म्हाजे कडेन आहा ते डेटा प्रमाणे काल जेन्ना खारयेवाडा जेन्ना कंटेनमेंट झोन केलो पळय तेन्ना 300 सॅम्पल काडले 300 सॅम्पल काडलेले बट तेंचो आतां 2 दीस जाला ऑलमोस्ट 2-3 डेज जाला तेचो रिपोर्ट येवंक ना. ते परत काल 176 टेस्टिंग केले तेंचे रिपोर्ट्स येवंक ना. सो हेच्या खातीर एटलिस्ट टेस्टिंग तरी करता तेचे रिपोर्ट्स बेगीन येवपाक जाय जेणे करून लोकांक नेगेटिव्ह येते भायर काडपाक मेळपाक जाय. So, Hiru, one second. Now, Hiru, now what the people want in those areas? कितें जाय तेंकां ते एरियान करपाचें? बेसिकली जर कंटेनमेंट जर करता जाल्यार मास टेस्टिंग करपाक जाय. जर हे एरियन समज जर कोरोना मेळ्ळो कोविड पेशंट मेळ्ळो जाल्यार ते मास टेस्टिंग करपाक जाय आनी ती एरिया फ्री करपाक जाय. नाल्यार महिनो देड महिनो 2 महिने जर कंटेनमेंट झोन करून दवरलो थिंगा पॉझिटिव्ह पेशंट आसता थिंगा नेगेटिव्ह पेशंट आसता ती आनी वाडपाक चान्सीस आसता बिकॉज इन दीस कंटेनमेंट झोन लोक ओपनली फिरतात. बेसिकली कंटेनमेंट झोन केल्या उपरांत लोकांनी घरांत बसपाची गरज आसता पूण हांगा दिसून येता की लोक जशे मांगूर सैफुलान जाता तशे मांगुरात जे लोक आहा ते ओपनली फिरतात रस्त्याचेर बिकॉज तांकां जेवण ना काय ना तो लोकांच्या भायर येतात. सो हे कितें पॉझिटिव्ह Okay, Hiru, we get your point. Saifullah, what do you think of this, what the people are saying and that no, these areas to be added and some of the people who have died are not in the containment area. What do you have to say on it? Because you are aware, tu Vasco tu जाणा, tu रावता थिंगा आणि tu from young you have been there. What do you feel about this? See, sir, what I'm to say, like, a single person is not died from a Mangur area. First of all, yes, I know. tell Exactly. you. That's the मांगरांतल्यान एक पासून मनीस भायर पडोंक ना. दुसरें म्हणटा तें सांगूं सोदता हांव आयज हे आमी जे लॉकडावन जाला तेन्नासान हांव हे लोक आयज म्हणटा लोकांचे मातशें तरी चिंतपाक जाय. आयज गव्हर्मेंटान आयज एअरपोर्टाचेर वास्को म्हणटा तो पयलीं तुमकां सांगूं सोदता वास्को आमकां रियली कॉर्नर करतात. कित्याक आयज भुरगे जे आमचे काम करपी आहा ते एअरपोर्टाचेर काम करपी आहा. आयज तांकां थिंगा एअरपोर्टा वयल्यान लेटर तांकां फोन करून सांगता तुमी आनी हांगा कामाक येवपाचें न्हू म्हणून. हांव सांगत रावला आयज हे लोक जे रावला बाकीचे गोंयकारांक बाकीच्या वास्कोकारांक त्रास जावपाक जायना अशें म्हणून हांव ह्या एमएलएक पासून सांगूंक लागला की सीएमा कडेन सांग की बाबा तुम्ही हांगा तांकां एक एश्युरन्स दिवपाक जाय. हॅलो तांकां एश्युरन्स दिवपाक त्यांच्या कामाला काय सांगू सोदता की लोकांक त्रास जावपाक जे कामाक बाबडे आयज हांगा रावलेले आहा तेंचे कितें आयज एसेन्शियल आयटम तांकां सारके मेळना. हांव कितें म्हणटा जिवाचो केमिकल वाडपाक लागला नो प्रॉब्लम खंय ना खंय हिंगा दिवपाक जाय नाजाल्यार गव्हर्मेंटाक दिवपाक जायना की लोकांक दिसपाक जायना की कोण तरी सप्लाय करता म्हणून. थोडे जाण सप्लाय करतात 30-40 आणि म्हणटा 150 दिले म्हणून भाजी दिली म्हणून दूध दिले म्हणून पूण लोकांक हिंगा सारखे पावना. हे फोटी उलोवन मातशें प्रॉब्लेम जाता पूण खरें म्हणल्यार हांगा लोकांक 2 ते 3 महिने जाले आयज कशें जाता तशें आमी हें करतात. हांव तेंचो उपकारी दिता ते आमी सगळे लोकांक रियली त्रास जाता. दुसरें म्हणटा ते हांव स्पेशली जे बॉयज भुरगे आसात ती जे बाबडे नेण्टे आसात ते एअरपोर्टाचेर कामाक वयतात थोडे शिपयार्डान कामाक वयतात थोडे GSWआन कामाक वयतात. हेंकां आमचो सीएमान हांवें आमचे ऑपोजिशन तुमी मातशे हेजेर पेस घाला एअरपोर्टाचेर सांगपाचें हांवें MPकूय सांगपाक हें बाबा तांकां त्रास जावपाक जाय कामाक त्रास जावपाक जायना म्हणून. आयज कित्याक एमएलए आयज न्हिदलेला एमएलएन हें खरें म्हणल्यार एमएलएन पळोवपाक जाय
आज त्याचे काय तो म्हणता की आमका साईड सोड खबर आता आमचे सारखे जाईल लोकांना त्रास जावपाक जाय हेचेर आमचे या करेक्ट एब्सोल्युटली बिकॉज पैसे ना जाल्यार कांयच करूंक जायना एंड वी नो लॉट ऑफ पीपल दॅट कामाक येना जाल्यार ते ऑलरेडी लेटरान धाडल्या हांवें धाडल्या सारकें सारकें या करेक्ट म्हणटा हांव कित्याक ते रावला कित्याक कामाक वचनार रावला स्पेशली बिकॉज दे आर सॅक्रिफायसिंग सांगता आयज आमी हांगा आमचे लोक भुरगे रावलात कितले जाण ड्रायव्हर आसात एअरपोर्टाचे लोडर आसात कितले ट्रॉली लोडर आसात किती मनशां एअरपोर्टाचेर काम करतात कितले जाण शिपयार्डान काम करपी जीएसडब्ल्यून काम करपी एमपीडी सेमी गव्हर्नमेंट कंपनी आसा ती तरी बरी आहा पूण जी प्रायव्हेट कंपनी आसा हेंका रियली फुडें त्रास आसा हांव मागता हेंका जॉबाक त्रास जावपाक I am trying to tell our government, our CM, see last 3 months they are at home. आयटीचे बिल आहा त्यांका माफ करपाक जाय ते बिल त्यांका माफ करात त्यांका एक सिलिंडर दियात हे म्हणटा तुम्ही लॉकडाऊन जाला करात हांव बाकीचे हितून म्हणटा ते जावं आयज मांगरान बस आमकां मांगरान आज कित्याक मॅच जाल्ल्या मांगूर बाकीचे खारेवाडा जावं जुवारिया हेंकाय तुम्ही सप्लाय करपाक जाय कितें आहा तें पूण एट द सेम बाबा आयज कशे त्रास करपाक लागला ते लोक रियली हार्ड टाइम टू द पीपल ऑफ मांगूर last so many months very suffering. Yes. Now, Hiru, I want to get you on in this. Now, आता जुवारी नगर also लोक खूब कामाक वयता भायर वयता आनी तेंचे मातशी हाल जातली न्हू बट एकदां समज ते भायर सरले और सीएमान और गव्हर्मेंटान तेंकां भायर सरले वील पीपल एक्सेप्ट कितें लोक भिल्या रेस्ट ऑफ वास्को वॉट इज कशें जातलें वॉट वील बी द फ्युचर आफ्टर द लॉकडावन गव्हर्मेंटाचे हातीचे भायर गेल्ले आहे तुमकां परतून सांगता कित्याक आयज आमचे लॅब असिस्टंट उणे आहात डॉक्टर समज हिंगा 50 आहा आनी लॅब असिस्टंट समज 10 जाण आहा जाल्यार कितें फायदो सर ते लॅबान चेक करून फास्ट धाडपाक जाय ना जाल्यार आमचे एक दिसान येतात रिपोर्ट जाल्यार एक दिसान येता पूण हांव म्हणटा कितें बाकीचे चेकअप करून आमी कितें ते फास्ट करपाक जाय लॅब असिस्टंट घेवन तांकां कितें ते बेगीन पावपाक जाय so that every house should be clear no Saifullah, let me interrupt you here. Let me get Hiru, what do you have to say on this same issue which Saifullah is talking about? कशें सध्या जे पोल्युशन आहा पळय जे मास टेस्टिंग जावपाक जाय ते जायना त्याच्या खातीर हे कंटेनमेंट झोन अजून मेरेन लास्ट जसं सैफुल्ला सांगता तशें मास टेस्टिंग जायना म्हणून ते सगळे कंटेनमेंट झोन तशेंच उरलेले आसा जर ते टेस्टिंग मास टेस्टिंग जालें जाल्यार लोकांक भितर कंटेनमेंट झोनांतले भायर काडूंक मेळटले एक तर लोकांचें म्हणणें आसा की एरिया वायज एक बाबा एक एरिया मार्क करून तेंच्यांनी टेस्टिंग करपाक जाय जेणे करून ती एरिया ते कंटेनमेंट झोनांत ती भायर काडूंक शकता सेकंडली रिपोर्ट जे टेस्टिंग रिपोर्ट्स आहात ते खंय तरी डिले जावपाक लागलेले आसा जशे 300 400 500 3 4 दिसांनी डिले जावपाक लागले आसा आनी खंय तरी हेल्थ डिपार्टमेंट आनी बाकीचे स्टाफ खंय तरी शॉर्ट पडपाक लागले अशें दिसलें जाता बिकॉज फाटल्या दिसांनी हांवें जशें सांगलेलें इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे खंय तरी स्टाफ आतां यूज करपाक लागले आसा बाकीचे डिपार्टमेंटाचे स्टाफ सो हांगा खंय तरी स्टाफ शॉर्टेज जाल्ले आसा पळोवपाक गेल्यार लोकांच्या मदीं भंय निर्माण जाल्लो आसा की लोकांक जेन्ना फाल्यां कंटेनमेंट काडले तेन्ना फाल्यां तांकां कामाक कोण घेवचे ना फर्स्ट थिंग बिकॉज आता जर लोकांक कामावयले काडून येयले खूप जाणांक नोटीसीस ऑलरेडी पावल्ले आसात की तुमी कामाक येवपाचे ना म्हणून आनी जर येता जाल्यार तुमी सर्टिफिकेट मेडिकल कोविड टेस्टाची नेगेटिव्ह सर्टिफिकेट तुमी घेवन येवपाची अशी तांकां सांगलेलें आसा आनी जर लोक आता जर कामाक वयतले जाल्यार घेतले म्हणून ही गॅरंटी ना आनी मोस्ट ऑफ द लोक जे जुवारी नगर मांगातले हे लेबर क्लास डेली वेजीस कामाक आसलेले लोक आनी तेंच्या कडे जे डेली वेजीस जाल्यार तेचेर Yeah, okay. Yeah, thank you, Saifullah Khan from Mangur, and thank you, Sham Chari, our reporter, Sham Chari and Hiru Male. Thank you. Traditional fishermen should be given first preference in the SGPDA market, and only then should other trucks be allowed in. Traditional fishermen have demanded from the Fisheries Department.
They are also upset that vehicles are coming and selling fish in the market. The Fisheries Department should not give permits to everyone but traditional fishermen. If everyone is given a permit, then any person can start selling fish and call himself a fisherman, the fisherman said. There is no proper management of vehicle entry into SGPDA, due to which traditional fishermen are facing injustice. The vehicles of local fish vendors should be given preference for the entry and then allow outside vehicles. एक नोटीस आयला आनी ते म्हणजे त्यांनी कॉरेस्पॉन्डन्स फॉरवर्ड केला आनी सांगला की जी SGPDA मार्केट आसा ते खंय भितर एट ए टायम 20 गाडये लोकलाचे आनी 15 गाडये एजंटाचे घेतले अशें तेंच्यांनी डिसिजन घेतलेलें आसा. सो म्हाका दिसता हें जें प्रोपोर्शनेट तेमी पळय डिसायड केला तितून कांयच तथ्य ना, तें टोटली रॉंग आसा. कारण म्हाका दिसता जे ट्रेडर्स किंवा आमी एजंट्स म्हणटा ट्रेडर्स म्हणून तेंच्यांनी जे रजिस्टर्ड केल्या जावं एजंट जे होलसेल फीश मार्केट पयलीं सद्या म्हाका हो कॉन्सेप्ट कळना. होलसेल फीश मार्केट ट्रेडर्स दे हॅव गॉट तांकां कांयच लिंक ना मार्केटाक. कोणी बेश्टें एक नांव घालता मारगांव होलसेल फीश मार्केट ट्रेडर्स आनी त्या नांवान तो संस्था स्थापन करता म्हणजे ते थंयचे अधिकारी जाले अशें जायना. हें मार्केट आसा तें गोंया सरकारान हे गोंयचे पळय नुस्तेकारी आसा तांचे खातीर केलां मार्केट. आनी हे हांगाच्यान थंयच्यान अशे 3-4 जागे ह्या मार्केटान बदललेले आसा. आमचो सगळे जे पळय ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा ते सदांच म्हणटा की हे मार्केट आसा तें गोंयच्या फिशरमॅनाक लागून गोंयच्या नुस्तेकाराक लागून केल्लें आसा. आनी जेन्ना आमी आतां प्रोपोर्शन आयकता की 20 गाडयो लोकलाचे भितर घेतले एट अ टायम आनी 15 गाडयो एजंटाचे, हें जर सांगपाक गेलो जायत जाल्यार एजंट वा ट्रेडर्स म्हणटा ते फक्त 100 आसताले रजिस्टर्ड ते होलसेल. ते तांची युनियनां गव्हर्मेंटा कडेन जावं SGPDA कडेन रजिस्टर कोणूच ना. परत सांगता ते तांचे असोसिएशन प्रायवेट असोसिएशन जशें आमच्या तुमच्या धंद्यार रजिस्टर करता तशें एक ते असोसिएशन ताका फक्त नांव होलसेल फीश मार्केट मारगांव म्हणून दिल्लें आसा. आनी दुसरे वटेन म्हाका दिसता आमच्या सावथ गोंयांत जर कन्सिडर केलें आपटील वास्को जाल्यार जवळ जवळ 3 ते 4 हजार फिशरमॅन लोक आसा. आतां एट अ टायम तुमी ह्या 3 ते 4 हजार लोकांचे 20 गाडये भितर घेतले आनी त्या 100 लोकांचे 15 गाडये भितर घेतले हें खंयचो न्याय. फाल्यां जर आमचे जर 3,000 लोकांचे जर नकळत एक 500 लोकांचे गाडये थंय पावले आनी सकाळीं जर आमी लायन स्टार्ट केली जायत म्हाका दिसता ते आमी नुस्तें उडोवन भायर रिटर्न येवचें पडटलें. सो हें प्रोपोर्शन आसा हांव डिमांड करता. पयलीं सद्या तांकां थंय अधिकारच ना मार्केटान, पण एज अ ट्रेडर आमकां दिसता बिजनेस धंदो वा इंटरस्टेट सुद्दां जावचोच. पण आमच्या PMन जशें म्हणटा वोकल फॉर लोकल. सो पयलीं आमचे लोकल काबार जावपा जाय आनी लोकल काबार जावची जाय जाल्यार म्हाका दिसता हो रेशियो 45:5 करात किंवा 35:2 करात. आमच्या 30 गाडये भितर जाल्यार तेंची 2 गाडयो असो हो रेशियो जावपाचो. सो हे कंडिशन ते फुलफील जावपाक जाय. कारण चड चान्स आमचो लोकल फिशरमॅन जो गोंयचो आहा गोंयकार आहा हो एकूच पारंपारीक धंदो आतां आमचो चलता सद्या. आनी होय जर असा काबार करपाची जाल्यार आमी सर्वायवल डिफिकल्ट जातलें. लायसना काडून सगळ्या पयलीं बऱ्याची गोश्ट आसा तेन्ना आमकां खंय तरी वायट दिसता की हे लायसन आसा ते सगळ्यांकच काड म्हटल्यार खंय तरी आमचे आतां फिशरमॅन आसा तेंचेर व्हडलें संकट येवंक शकता. कित्याक आमचे आतां भुरगे सगळे भायर जॉब ना म्हणून सगळे भुरगे आतां घरांनी येयल्ले आसा. तेन्ना म्हाजें म्हणणें आसा की हे लायसन जे पारंपारीक लोकांच्याच हातीन तर दवरले जायत न्ही जाल्यार आमकां हे फुडें आमकां हे भुरगे आतां भायरून येयले तेमकां पासून हो धंदो करून बऱ्याक पडटले. आनी हे सगळ्यांनीच जर लायसन केलें जाल्यार फाल्यां एजंट आसा ते खंय तरी एक एजंट 100 मनीस आपल्याचे तयार करतलो आनी तेमच्या हाडचे लायसनां सोंपयतलो. अशें 100 एजंटांनी तर हे केल्यार हजारांनी लोक जाला. पारंपारीक लोक ही विकून पोट भरतली करपाचें कितें. तेन्ना हें खंय तरी डिसिजन आसा तें चेंज करपाचें आनी ओन्ली फिशरमॅनाच्याच हातीन तें दवरपाचें. आनी अन्य गोंयकाराक धंदो करपाचो दिसता तेन्ना आमचे व्हडले GRA आमचे इंजिनियर आसा तेमचें परमिशन घेवन तेमी धंदो चालू कर. आमचो कांयच प्रॉब्लेम ना. हेजेतून त्रास जाताले. हो व्हडले त्रास जातले. व्हडले त्रास जातले. अशीच मिस्टेक आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटान केल्ली आसा. मेळटा तेच्या खातीर हो बोटीचो धंदो दिलो आनी आज त्या दर्याचेर व्हडलें संकट येयलें आनी आमकां काडून त्या दर्या किनाऱ्यार गेल्या मेळना. फाल्यां ही परिस्थिती आमची जातली. तेन्ना उतर मागता गव्हर्मेंटा कडेन कितें हें आसा तें आमच्या फिशरमॅना कडेन दवरपाचें. इतलें म्हणटा. एसोसिएशनाचे कोणा कडेन साबियो कडेन उलयल्ले तेंचे कितें डिमांड्स आहा एक्झॅक्टली सांगा. ग्लेन काल जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेतले आनी तेणी फिशरमॅनांनी सांगले ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक दोन्ही फिशरमॅन आसले. ट्रेडिशनल फिशरमॅन बेतूल आनीक कुडबान बोट ओनर असोसिएशन हे आसले. आनीक हेणी काल सांगला की
HGPDN आणि फिशरीज डिपार्टमेंटान एक ऑर्डर काढल्या. ती ऑर्डर खंयचो कोणाकय नुस्त्याक विकपाक जाता अशी ती ऑर्डर आसा म्हणटा ते. ते ती ऑर्डर म्हणटात की तांकां मंजूर ना, आमकां ती ऑर्डर मंजूर ना ताका, ती नाका तांकां. ती तांकां नाका. ते कितें म्हणटात, तुमी पयलीं जे आमचे ट्रेडिशनल गोंयकार जे आसात ह्या गोंयकारां पयलीं दियात ती फॅसिलिटी. लायसन्स पयलीं गोंयकारां दियात. कित्याक काय म्हणल्यार आमगेले थोडेशे गोंयकार जे आसात ते भायर साकून आतां काम ना म्हणून गोंया येयले कडेन आसात, तांकां काम खंयचें ते अशें म्हणटात. जे मायग्रंट ही जर ऑर्डर मायग्रंट्सांक दिली जाल्यार सगळे मायग्रंट्स वाले हांगा धंदो करतले. बट हे राव एक म्हणून मिनिट ते रमेश, oppose नाव करतात. हे लायसन्सी कित्याक रस्त्यार हिंगपाक ओ मार्केटान हिंगपाक कित्याक ते लायसन्सी? हे जे लायसन्स आसा ते मार्केटान बसपाक. ओके. SGPDA मार्केट ओ सगळे रिटेल मार्केटान? ना, हे HGPDA मार्केटान. ओके. आनी कितें कितें ट्रकाचे ते लोकल ट्रक्स आनी भायले ट्रक्स ते कितें हे म्हणटाले? हय. ग्लेन ते कितें म्हणटात की आतां लोकल्स आसात आमगेले ते बेश्टे बेकार आसा. आतां तांकां काम ना काय ना. आनी हो ट्रेडिशनल तेंचोच धंदो. ते म्हणटा हो जर ट्रेडिशनल धंदो जर बंद जालो जाल्यार आमी करपाचें कितें काय म्हणून. Okay. Now, what about the trucks which come in from outside and local trucks? ओके. ग्लेन ते कितें सांगता जाणा की HGPDN खंय तांकां एक हे काडले कडेन आसा की लोकल्सांक 20 ट्रक आनी जे भायले स्टेटीतले येतात तांचे ते खंय 15 ट्रक एंटर भितर जावपाच्या मार्केटान भितर दवरपाक. ते कितें म्हणटात, हय, भितर पार्क करपाची हे ते म्हणटात हे नाका. लोकल्सचो ट्रक भितर उरपाचे, पार्क करपाचे आनी जे भायले स्टेटीचे येतात ते कमी दवरपाचे अशें ते सांगतात. त्यांचो हो डिमांड आसा. बट वॉट अबाउट द ट्रक्स? गोंयचे ट्रक्स आनीक 20च कमी न्हू, आनीक ट्रक येता गोंयचे जावंक शकता, वचोंक शकता थिंगा? ना, हे ट्रक जे आसात ते महाराष्ट्रा, कर्नाटका, तुगेले बिहार साकून येतात, थोडेशे तुगेले राजस्थान साकून येतात. हे नुस्त्याक हांगा येतात, नुस्तें घेता आनी तेवटेन व्हरतात लोड करून. So these are for export, not for local consumption? ना, हे अशें जाता रे, लोकल जे ट्रक आसात तेणी इन्सुलेटेड केले जे ट्रक आसात ते भायर उरता म्हणटा ते. म्हूण लोकला प्रिफरन्स पयलीं दियात, लोकलची पयलीं भितर दवरात आनी उरता ते कमी तांकां दियात. हे निश्तें आतां हे ट्रक येता ते 20 आनी 15 आनी 20 ट्रक येता ते होलसेल मार्केटान. हे निश्तें भायर व्हरपाक येता न्हू? हय. हय, हे जे ट्रक येतात ते हांगा साकून नुस्त्या लोड करतात आनी भायर व्हरतात आनी थंय ते सप्लाय करतात. हे निश्तें येता ते ट्रकान घालता ते कितले ट्रक एप्रोक्सिमेटली वयता भायर? ग्लेन, हे जे ट्रक आसात हेतूक एक हितूक 15 ते 16 टन ह्या ट्रकांनी जातात. इन्सुलेटेड ट्रक आसात तितूक 15 ते 16 टन जातात. जे पयलीं भरताले ते 20 टन 22 टन घालताले, पण आता इन्सुलेटेड केले म्हणटा त्यांची कॅपॅसिटी कमी जाली आनी इतली ते फिशरमॅन अशें म्हणटा की आमचे नुस्त्याक आमकां खूब आसा, भायले हाडपाक गरज ना म्हणटा ते. पूण जे आमगे नुस्तें आसा ते भायर एक्सपोर्ट जाता. बट आमकां मेळना हे सोदे निश्तें. आतां कसले निश्तें वयता आनी हे भायर वयता म्हणजे दॅट मिन्स गोंयकारांक हे कमी जाता न्हू निश्तें? ते म्हणटात हे जे थोडे एजंट आसात हे एजंट सगळी नुस्त्याक घेतात आनी ह्या एजंटा खातीर म्हूण तो नुस्तें आमगे नुस्तें आमकां मेळना आनी हे एजंट वाले बरें नुस्तें आसा ते भायर धाडटात आनी आमकां भायलें नुस्तें आमकां खावपाक पडटा. हे ते म्हणटात. म्हणून ते कितें सांगतात की गोंयचे एजंट जावचे, गोंयची एजंटा मार्फत वचचे, ना जाल्यार फिशरीज डिपार्टमेंटान हे घेवचे म्हणटात ते नुस्तें सगळे आनीक फिशरीज डिपार्टमेंटान धाडचे. आनी मेन एजंट कोण आसा हिंगा मडगांव? हांगा खुबशे आसात. हांगा चड मेन म्हणतो इब्राहीम हो चड नुस्त्याक घेता आनी त्याच फाटल्यान आनी खुबशे आसात
तेही घेऊन हे नुस्त्या धाडटात. ओके येस थँक्यू रमेश. नाव गोवन्स लोकांक आमच्या गोंयकारांक नुस्तें आसना बट खूब नुस्तें भायर वयता. आय डोंट नो गव्हर्मेंट शूड लूक इन टू दीस वेदर एक्सक्यूज आसता की हे नुस्तें भायर वयता ते गोंयकार खायना ओ कितें कोत्ता धंदो कोत्ता बट सबसिडी गोंयकाराची वयता फॉर ट्रॉलर ओनर्स सबसिडी फॉर फिश बट वी कांट गेट फिश इन गोवा and it's very expensive. रमेश तुजेर कितें म्हणणें आहा तेजेर? हेतून आनी एक मेन पॉइंट म्हणल्यार कितें जाणा, जेन्ना आमी फिशरमॅना फुडें उलयले ते कितें सांगतात की आमकां पयशां खातीर आमी एक एजंटा कडेन पयशे घेता म्हणटा ते, आनी ह्या पयशां खातीर आमकां फिश तांकां दिवची पडटा. कित्याक बोटी सारक्यो करपा खातीर या तेंची लेबर येता तेन्ना हेंचे कडेन पयशे उरना ते एडवान्स घेतात आनी हे एडवान्स घेतरीक त्याच एजंटाक हे नुस्त्या दिवपा पडटा. म्हणून हो एजंट जे आसा ते नुस्त्या घेता आनी भायर एक्सपोर्ट करतात. हे तांची एक हे आसा म्हणून ते मागतात की हे नुस्त्या जे आसा ते फिशरीज डिपार्टमेंटान घेवचे आनी तेणी तेंचे थ्रू दिवचे, तेणीच भायर धाडचे अशें म्हूण ते मागतात. ओके एनिवे थँक्यू रमेश. दीस इज अ catch-22 सिट्युएशन. कित्याक गोंयकारांक नुस्तें जाय, नुस्तें नासतना गोंयकार रावंक शकना, जिवंक शकना, शीत कडी खावंक शकना बट नुस्तें खूब म्हारग जाता. बट अजून 30-35 ट्रक्स रमेशा हिसपान वॉट एवर अकॉर्डिंग टू HGBT लायसन्स भायर वयता. सो आय डोंट नो मे बी द ऑथॉरिटीज एंड द पीपल ऑफ गोवा should decide what they have to do with their own fish. Ramesh, thank you very much. This is our reporter Ramesh Nagrai reporting from Kutbonna and from Markham.